आता येऊन मेळोन गेले कितें चर्चा आसली खास मेळप तुमच्या कितें एक सदिच्छा भेट तांची अध्यक्ष जाल्या उपरांत तांणी आमकां पत्री धाडून अभिनंदन केल्लें, फोनाचेरय आमी उलयले मेळिल्ले आनी प्रत्यक्ष अशें मेळून आशिल्ले. निमतान आता फाटले हालीं 2 दीस पयलीं युतीचो बी बोवाळ जालो. तुमी स्टेटमेंट दिलें, त्यांनी स्टेटमेंट दिलें, सीएम सरान स्टेटमेंट दिलें. त्या बाबतीत कितें चर्चा मागीर दीपक ढवळीकर दिल्ली गेले, मागीर दिल्लीसून आता परत आयले. तेचेर कितें चर्चा जाली आयज तुमचे कडल्यान? सरकारान ते मोगूचो सहभाग आसा न्ही, सो आमचे बरोबर ते आसा आनी पक्षाचे तेय आपले त्या वटेच्यान आपलें काम करता आनी आमचें काम करता. म्हणजे 40 मतदारसंघान संघटन वाडोवप हें आमचें काम. ओके. आता 1.5 वर्स उरले सर आनी सीएम सरांनी एक स्टेटमेंट केल्लो की प्रियोळ मतदारसंघ तेंचे आसतले म्हणून आनी कोणीय प्रयत्न केलो. मतदारसंघाची वांटणी, मतदारसंघाची हें आमी कसले कांय गजाली कांयच कोण उलोवपाक वचना आनी कांयच ना. आमी भारतीय जनता पार्टी ह्या प्रत्येक मतदारसंघान आमचे मतदारसंघान कितें संघटन मजबूत करता आणि सगळ्या संघटनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां येणाऱ्या हातून 27 आणि 27 करपाक जाय. 27 आणि 27 आसा ती फक्त टॅगलायन ती यमक जुळोवपाक लागून न्ही, ती 27 आणि 27 मध्ये यमक न्ही, तें वास्तव चित्र आसा तें लोकां फुडें. सर हालींच 2 दिसां पयलीं तुमची मिटींग जाली IMD, तेन्ना तुमी प्रेसान एक सांगलें की पक्ष सदींच एक भुमिका मांडटा आणि पक्षाचे मंत्री आमदार हे जे केन्ना भायर उलयता ते तेंचे वैयक्तीक मत आसता. अशें दिसना की पक्ष म्हणून त्यांचेर मातसो वचन आसा, डेफिनेटली आसा. तुमकां दिसलें तांचेर हें ना, तांची डिटेल बातमी सगळी आसा ती हायकमांडाक की आमी म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार पावोवपाचें पावयतात आनी योग्य टायमाचेर एक्शन जातली म्हणल्यार जातली. पार्टी कशें कोण हलक्यान घेनाका. हांगा अशें तें पद आसा तें जबाबदारीचें पद आसा. हांवें बी जबाबदारीपूर्वक विधान करूंक जाय आनी कोणाचें फेवरिजमय तर ना. हो आमदार म्हजो लागींचो किंवा तो कार्यकर्तो म्हजो हें तसलें कांयच ना. जो जो पक्षाची आड आसतलो, शिस्तीच्या भायर आसतलो, तो कितलोय म्हजो मित्र सुद्दां आसलो जाल्यार सुद्दां परफॉर्मन्साचेर वयता. कारण शेवटी म्हाका न्याय दिवपाक जाय पार्टीचे. हाका आज सर मुख्यमंत्र्यांनी खंय तरी राज्यपालांची भेट घेतली आणि विश्वाच्या वाऱ्या खंय तरी चालू आसा. ते मागीर सगळे गजाली प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया वेगवेगळ्या हातून केला. म्हणजे ते आपापले अंदाज काडपाक तांकां कोणें हाडोना. आमचे मित्र ते सगळे अंदाज काडीत रावात. पण एक खंय तरी एक आजचे की कितें म्हणटा ते नाका जाल्यो खबरी म्हणजे स्टँडर्ड ऑफ हें आसता वेवस्थीत जर आसत न्ही बातमीचेर लोक विश्वास दवरतात. म्हणटकीर त्या खातीर तांणी मेळप हें तांचें काम आनी तशें हांवूय मेळपाचो आसा. तुमी वयतली मेळपाक? ओके. कितें कारण आसा सर? सदिच्छा भेट. अच्छा. मेळपाक जाय आसता. काही गजाली नव्या वर्साक हें जालें वचूंक ना नव्या वर्साक. ओके. तर सीएमची भेट म्हणजे ती रुमर्स म्हणटा तुमी ते रिशफलिंगाचे हेजेर विविध विशयाचेर चर्चा आसता ती सरकाराचो भाग न्ही, तो कामाचो भाग. प्रत्येक कामाच्या भागाचोच खंय तरी हें व्हरून ताका लावप आनी तें करप बरोबर ना. सरकार वेवस्थीत चलता, स्थिर चलता. जे कितें निर्णय जावपाचे ते योग्य वेळाचेर निर्णय जातले आनी तेन्ना तुमकां सांगून करतले. ते हळू ते चोरी हांगा करपाचें ना. जें कितें जावपाचें तें तुमचे फुड्यान जातलें. ओके. म्हाका कळयतले तर तुमी? हय सामकें एडवान्स. ओके. थँक्यू सर.